सिलेंडर येला मम्मी सिलेंडर वाढता ते बसीन लोकच ना आम्ही आता पायलट करून येऊचे पण येला चहा पी ना हॅलो फ्रेंड्स वेलकम बॅक टू माय चॅनल सो आज पावले हांव मम्मीगेर परत कितें जालें आनी आतां सामकी म्हाका भूक लागला म्हटल्यार कित्याक पावल्या मम्मीगेर तें सांगता तुमकां आतां जाली 4 जालो टायम 4 जावपाक गेली 3:51 जाला आनी कित्याक पावल्या मम्मीगेर तर कितल्यांक सुटल्या हांव एकांक सुटलो थंयच्यान साकळच्यान थंयच्यान मागीर बसीन करून बस करून करून मागीर हांगा म्हापसा पावता म्हटल्यार म्हाका जाली 2:45 जाली आनी मम्मीन मागीर म्हाका सांगलें 3 बस आहा म्हणून मागीर 3 बसीक रावलें बस कितको वेळ नाच ना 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 3 असली बस 3:30 मेरेन हांव रावलें ना आतां लास्टाक पायलट करून येयलें आनी आतां पावलें घर आनी आतां जेवता फ्रेश जाता आनी सरीश येतलो मागीर व्हरपा आयज रावचें ना हांव मम्मीगेर सरीश येतलो तेणी सांगल्यार येता म्हणून तेजें काम आसा म्हणून नाजाल्यार हांव डायरेक्ट तेजे वांगडा घरा वचपाचें पूण तेजें काम आसा सो सांगतलो आपल्याक आयज बेगीन येवपाक मेळचें ना रावचें पडटलें सो तूं कितें करता आनी बस हांवें 2 आसली म्हाका अस्नोडच्यान पूण तें 2 पावोंक ना अस्नोड्या लेट जालो सगळे बस स्टँड साखळे स्टॉप घेता बिचोली स्टॉप घेता बस स्टँड आनी ताका लागून लेट जालो 2 क्रॉस जावन अस्नोड्यान देंवोंक ना डायरेक्ट म्हापसा देंवलें आनी आतां हें जीत मम्मी सांगलें वाड म्हणून फ्रेश जाता पयलीं आनी वयतली मागीर सरीचे येतलो मागीर 5 काय कितल्यांक जाता तशें तेजें मागीर वयतली घरा सो फ्रेंड्स जेवता बेगीन बेगीन आतां 4 जेवता हांव आयज हय आनी हे पळय आयज मम्मीन केला दाळ केला तडका आनी मुगाची भाजी आनी हांगा तोर आसा सो जेवता हांव चला जेवलें हांव आतां आनी सिलेंडर येयला मम्मी सिलेंडर वाडटा सिलेंडर येयला मम्मी गेलो सो मम्मी सकयल गेला पळोवया आनी जस्ट जेवलें हांव आतां तें सामकी म्हाका भूक लागलेली ऑलमोस्ट टायम जावन गेलो जेवपाचो आनी सरीश पळोवया कितल्यांक जाता तो कांय सांगोंक ना म्हाका तेजें कशें काम जातलें तशें तो पावतलो मम्मी सकयल हांगा मात एकूच प्रॉब्लम बसींचो खूब प्रॉब्लम जाता हांगा कित्याक तर बसीच सारक्यो मेळना एक्चुली येतात केन्ना टायम म्हटल्यार एक कदंबा आहा ती टायमार येता पूण आयज कितें जालें देवाक खबर तें बसीन लोकूच ना आनी आमी आतां पायलट करून येवचें पडलें तेजी मम्मी हाय म्हणून खंय गेलो गो सिलेंडर एकदम रावनात ना डायरेक्ट वयता म्हणून हांगा ह्यो करपाचें पडटा करचे शेनवाराक केल्ली मॅसेज येयल्ली पण ते आमी येना आवाजूच आयकून येवंक ना आमकां पावसय लागा न्हू येयलो सिलेंडर येयलो सो मम्मी घेता यो दाखयता सो तो येतलो हांव ताका वाट दाखयता मोपळी कसो भोगता तांकां भोगता तो सिंबा सिंबा सो हाडलो सिलेंडर आयज वत बरें पडला कडकडीत जड फॅन चालू तुळून गेले दिसता लायट बीट मातशी रेस्ट करता आतां न्हिदतात
मम्मी आनी हांव दोगांय. आयज वत बरें पडला न्हू, उजवाड एवढी मस्त काळोख काळोख. आयज मातशें वत बरें पडला आनी आमी आतां न्हिजता पळय दोगांय, मम्मी आनी हांव दोगांय न्हिजता. टायम जाला आतां 4:30 जाले दिसता न्हू. 4:30 जाला. सो एक अर्दें वर मातशी रेस्ट करता आनी मागीर सरीश 5 येता काय 5:30 येता खबर ना. कॉल करतलो म्हाका तो. सो चला तर मातशें न्हिदता, मागीर मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स पळय आत्तां आमी न्हिदलेली न्हू. सो जस्ट उठले, म्हटल्यार न्हिदोंक नासली, जस्ट हाड पडलेली आनी सुरेशान कॉल केलो पावता 2 मिनटान. सो बेगीन बेगीन उठली, मम्मी च्या करपाक गेली आनी हांव पळय आतां मातशें फ्रेश जाता. अशी न्हिदोंक ना, बेश्टी रिल्स पळयताली बीन अशी. सो तेका लागून बसलेली, बेश्टी हाड पडलेली आनी आतां येतलो तो. मागीर आमी च्या बीन पिवन सोमती मागीर भायर सरतली. आतां टायम जाला 5:25 जाला. सो एक 5:45 म्हटल्यार भायर सरतली. ओके. सो चला ते येतलो तो आतां. येयलो दिसता सर्वेश. येयला च्या पिना बस च्या बस. सो आमी आतां च्या पिता. सुरेश पळय हाय म्हण. हाय. कशी जाली च्या? हांवें केला ना, मम्मीन केला रे हांवें. तो बेश्टो फकाणां करता. चल बरें बाय. सो आमी आतां भायर सरला वचपाक घरा. ओके ओके बाय बाय. टाटा. चला भायर सर. बाय सिंबा. सो फ्रेंड्स पावली पळय आमी आतां जस्ट घरा. आत्तां पावला आनी आतां 6 जाली. 6:30 जाली न्हू रे. 6:30 जावन गेली. खूब लेट जाला आज. सो चला तर आतां कितें करपाचें तें.